माय यूट्यूब फॅमिली गुड इवनिंग. आज जालें 5 हे म्हागे केस बायन अशें नाल्यार आनी म्हाका आयज परतून एक कमेंट येयलोलो ड्रेसाचो लोकेशन सांग म्हणून. हांवें तुका कमेंटार सांगला ऑलरेडी शेअर केलें म्हणून. पणजे IDBI बँकेचे हाटले बिल्डिंगीन जी हुंय आमगे मोटरसायकल रावता चोय मोटरसायकल वाले रावताय मोटरसायकल सॉरी रिक्षावाल रावताय पळय थिंगाच आहा तें. आनी तेजे सायडीक नुराचे काय कोणागे ब्रायडल शोरूम आहा. ब्रायडलाचो रोप मेळटा थिंगा ओकलेचो बी वायट ड्रेसीस मेळटाय थिंगा. ओके. आनी सकाळीसून काय ब्लॉग करूं ना कित्याक टायमूय आहा. सांगलें ते भाशेन जिवा बरें ना अशें बंद ना जाला अशें तोंडीनूय आनी अशें एक्टीव सच ना मनूय एक्टीव ना सारकें जाम कशें जाला. सो मामीन आतां सूप केला सांजचो चायेक सगल्यांक सूप कितें म्हणटा सूप आनी कितें खाता चायेक काय म्हणून वय सूप केलोलो मामीन. हांव सूपच खाता कित्याक तितून तें सगळे वेजीस घायल्या कित्याक सगळीं जाम पडलो हांवें सो वेजिटेबल घायले सगळे. आनी आयज हांव घोसाळें भाजी करतलें. काल तुमी पालक भाजी विचारल्या आमगे मायनू नुस्तें खावपाकूच स्टार्ट करता सो तेका लागून हांवें भाजी हाडून दिलेली म्हापसाच्यो. सो ते हाडटा सो ती भाजी तरी कितें गोठायेची कितें हातो म्हणून सो तेका लागून स्पेशली भाजी हाडलेली वेजिटेबल्स हाडले सो ते घोसाळें भाजी करतलें. सो तुमकडे शेअर करता घोसाळें भाजी सिंपल आनी इजी करपाक. ओके. आनी आतां सूप खाता दाखयता तुमकां. सूप केला कॉर्न बी घालून केला. हांवें थिंगा म्हापसानूच चेरी म्हणून बारीक ती टोमोटां हाडली. हांवें एक जाल्यार चेरी रे म्हणल्यार वय म्हणलें तेणें म्हाका ती धाकटुली टोमोटां ते रावंड रावंड ती चेरी म्हणून म्हाका ती दिली तेणें. बाबाक म्हणल्यार चेरी हाडले बाबा एका मीठ चेरी म्हणलें तोंडां घालून चोयलें टोमोट हांवें सिटीत धरून ती पॅक आहलोली भरलेली पाकिटान ते हाडलोलें. मागीर मामीन सोपाक घायल्या आनी रोजी आनी मॅडमीचो ब्लॉग चोयताले. हांव मागीर सोप इन्जॉय करता. आनी आयज 22 राव चोयता आयज कितू डेट. येस आयज 22 आनी आयज आमी नेवऱ्यो करता कोरमोल करता. कांय शूट करूं ना रेसिपी कांय करूं ना ते सगळें खबरूच आनी कशें करताय ते सो आमी बी कांय शूट करूं ना कित्याक मागीर म्हणून ना अशें शूट करपाचें कांय ना. आंग दुखता तकली बी उसवता मागीर. ओके. आनी म्हाका दिसता ते दोहान म्हणून दोहान हें जाताय म्हणून जाणू कोण कशें कितें चोयता. आतां मागीर सूप इन्जॉय करता. मॅडम आनी रियाचो ब्लॉग चोयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके. आमगे नेवऱ्याचें रेडी आहा हें फिलींग भितर घालतली. नेवऱ्याचें फिलींग आहा तितून भरपूर पासा काजूच्यो बियो चेरी मागीर हांवें काल ते टोमोटा चेरी म्हूण हाडल्यो न्हू सो हांवें परेच्यान आनी वोसोन हाडल्यो. हांवें बाबा जाय म्हूण चेरी आनी मागीर फिलिंगाकूय जाय आसलेल्यो सगळे घायला. कांय शूट करूं ना आयज सगळे दाखयता तुका बेकार. ड्रायफ्रूट हे आमगे खाजूर ड्रायफ्रूट सगळे घायला. बाब हेटा भायल्यान डॅडीन स्टारां लायली ते स्टार घायले एक आनी ते एका पळय गोट्या कडेन हेटा मागीर क्रिसमस हायडींग ओके ते हेटा असो ओके हेटा बॉल लाव आतां भायर कितें जाता एक चोपा डॅडी पळयताले ते कांय जाल्यार डॅडीक च्या पिवपा वच म्हणलें आनी हाय थंय बसल्या तेका घेवन मागीर वयता भितर सगळें करपा. चोयता कशें कितें ओके मागीर मेळटा. दवरला मम्मीन हाडून सगळें आतां हांव लांटा आनी बोडटा. ओके हांव मागीर दाखयता. घोसाळ्याची भाजी करता घायता मायक सो तुमकां दाखयता सिंपल आनी इजी करपा. सो घोसाळें घेयल्या 2 कांदे मिरसांग आनी सोय ओके पयलीं कातरता आनी दाखयता. ते सायडीकचे न्हू ते कांटे आसताय पळय हे कांटे ते काडपाचे आनी बारीक बारीक पीसीस करपाचे. हेचे सायडीकचे काडला आनी परतून धुला. ओके सायडीकचे कांटे काडून धुला ताचे बारीक पीसीस करतले. बारीक पीसीस केले ओके तुमकां जाय जाता तशें करूं जाता. आनी तातूंत कांदो घालता. ओके कांदो घायला ओके डायरेक्ट शॉर्टकट रेसिपी मागेली 5 मिनिट्स रेसिपी. कांदो घायला तातूंत सोय घालता. ओके
आनी मीठ घालता आनी इल्लेशें तेल घालता आनी इल्लेशें उदीक शिजोवन दवरता. मागीर घोसाळ्याची भाजी रेडी आहा. सिंपल आनी इजी टू मेक. वन पॉट रेसिपी म्हणटा तशी खूब आसा. सगळें घालपाचें आनी दवरपाचें. तुमकां कशी लागली म्हाका सांगा. घरा कडेन करा आनी तुमी कशी करता ती सांगा. ओके. मिरची मागीर मेळटा. आयज न्हू हांव आतां एंडींग घेता आफ्टर 2 days. त्या दिसा एंडींग घेवंकू ना हांवें. लेट जालो आनी मागीर टायमू मेळ्ळो ना एंडींग घेवपाक. आयच्या व्लॉगान न्हू दाखयले त्या व्लॉगान ते पोचू व्लॉग आयज एंडींग घेता सांगता ते भाशेन. व्हडलेशें कांय ना घरा कडचे डेली व्लॉगान तुमकां शेअर करता तो शेअर केला. कसो हांवें भाजी केलेली. मागीर न्हू आमगे नुस्तें खावपाक कुस्तार करता सो ताका लागून व्हडलेशें कांय करूं ना आहलेलें. कसो हांवें भाजी केलेली आनी ती रातची पाव हांगा सोदता आनी भाजी ताका लागून रातची करून दवरलेली भाजी हांवें. आनी नेवऱ्यो मागीर केल्यो आनी मागीर नेवऱ्यो न्हू तुमी जाणा भुरगीं आहा जाल्यार कशें पोस्ती कोताय ती. आनी मागीर यूट्यूब फॅमिली मेंबरान म्हाका फोन येयलो सो ते कोण उलोवपा रावलें आनी मागीर ते कडेन उलयलें आनी मागीर ते म्हणलें तुका बिजी आहा न्हू दवर फोन मागीर तेणें मागीर दवरलो फोन मागयलो आनी मागीर बाबाक घेवन भोंवलें आनी मागीर नेवऱ्यो भाजल्यो. मामी ताणें व्हिडियो काडा म्हणून मागीर म्हाका उगडासून ना बाबा मागीर न्हावपा बी व्हरपा जाय न्हू. मागीर बाबाक एक वता म्हळ्यार म्हाका उगडासून अशें हांवें काडूंकूच ना व्हिडियो मागीर. सो आयचो सिंपल ब्लॉग तुमगे कसो दिसलो तो म्हाका कमेंट सेक्शनान सांग. बरो दिसलो लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका. आनी आयज घेता हांव एंडींग 24th एंडींग घेयला आतां आनी आतां व्हिडियो अपलोड करता आनी आतां भायर सरता. हूं वयता कितें खातें तुमकां येता त्या व्लॉग्सांनी कळटलें. ओके. लायक जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका. ओके.